स्पीकर सर, स्टेटीन 2908 प्रायव्हेट ऑर्गनायझेशन आसा, तितूंतली 1,39,615 प्रायव्हेट एम्प्लॉईज आसा. आता दाजी बाबान म्हटलें की गोंयकारांक जे आसा ते काम मेळना, आमी वयता थंय तें आमकां मेळना म्हणून, आनी जे तेंचे HR आसा, मॅनेजमेंट आसा ते भायले आसल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक घेयना. आनी स्पीकर सर, तेकाच लागून आमी मागलेली की एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आसपाक जाय, आनी तेकाच लागून एक टास्क फोर्स जो आसा तो डिप्लॉय केलो आनी तो टास्क फोर्स ऑपरेशनाक हाडलो. आतां तो टास्क फोर्सान केलें कितें, जावं ऑपरेशन जालां काय चलता कितें आसा हेजो जो उत्तर आसा हो मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. आनी हेका लागून जी लेबर पॉलिसी जावं एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आसा ही कितें आसा, आनी हेज्या पयलूय आमी हो डिमांड घातलेलो की 80% जो प्रायव्हेट सेक्टर जॉब्स आसा हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिवचो. आमी थोडे दीस पयलू शुक्रार दीस पयलें की मुखेलमंत्र्यान जे डेफिनेशन आसा जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे आपणानूच वाचून सांगलें, आनी त्या डेफिनेशनानुसार की जो नीज गोंयकार आसा तेका हे जॉब मेळपाचे हो डिमांड आमी प्रत्येक वेळा घालता. आनी प्रायव्हेट सेक्टरान आयज कितलेशे सभाघरान आसा, आमदार आसा ते म्हणटा की गोंयकारांक मेळोंक जाय, आमच्या भुरग्यांक मेळना. सो हांव तेंचे कडेन त्या दिसा सगळे ओगी आहले, हांव तेंचे कडेन मागता की तुमी हो डिमांड घालचो. कारण कितें आसा, हें फुडें अशेंच चल्लें नाल्यार आमकां गोंयकारांक कामाक मेळपाची ना, ही सगळीं भायल्यान वयतली. सो हांव मागता आमचे जॉब्स आमकां जाय.